जेजून व्हडल्यान म्हणलें, म्हजेर विस्वास ठेवता तो म्हजेरूच न्हय, बगर म्हाका पाठयला ताचेर विस्वास ठेवता आनी म्हाका पळयता तो म्हाका पाठयला ताका पळयता. हांव संवसारान उजवाड कसो आयला, देखून म्हजेर विस्वास दवरता तो काळोखान उरचो ना. कोणी म्हजी उतरां आयकल्यात आसतना ती पाळिना जाल्यार हांव ताचेर कास्तीचें फर्मोण मारिना, कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारच्याक हांव येवं ना, पूण संवसाराचें तारोण करूंक आयला. म्हाका लेखिना आनी म्हजी उतरां मानून घेना ताची मनसुबी करतलो कोण एकलो आसा. जेवू तोर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा ताची मनसुबी करतलें, कित्याक म्हजीच वस्तुंगी हांव उलोवंक ना, बगर हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें तें म्हाका पाठयला त्या बापान म्हाका फर्मायलां. आनी ताचो हुकूम सासणाचें जिवीत म्हूण हांव जाणो. देखून हांव उलयतां जाल्यार जें बापान म्हाका सांगलां तितलेंच हांव उलयतां. वय बाबिण्यानो, जेजू पळयता तो बापाक पळयता, देवाक पळयता. जो कोण जेजूच्या उतरां प्रमाणे चलतात ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. वय पातका वरवीं आमी काळोखान पडटा, काळोखानूच रावचें न्हय. जेजू जावन आसा उजवाड, ह्या उजवाडाक येवया. जेजू सांगाता वेळ सारुया आनी ह्या उजवाडान रावन आमी बऱ्यो कन्यो करूंक पावतल्या. देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवन सासणीक जिवीत आमी जगतल्या. निमाणे जोडटेचो आमी उगडास करुया. आमी कितें कोत्ता हें आमकांच भोगूंक पडटलें. म्हणटच जेजू सांगाता रावया.